ओके, व्हाट इज द एक्सपेक्टेशन ऑन बजट? वो एक्सपेक्टेशन म्हटल्यार बेसिकली बजट हे जे सेशन आसा ते फक्त चार दिसाचे आसले कारण आमकां चड विशय मांडपाक मेळचे ना, कित्याक आमचे भरपूर विशय आसा, गोंयभरांतले कितलेशे इशू आसा. सो हांव चडसो आमचे जी मतदारसंघाचे जे मेजर जे डेवलॉपमेंटल वर्क जावपाक जाय हेजेर भर दितलो. तशेंच गोंयांत आमचे बाकीचे विशय जे बजट रिलेटेड लागता ते, कित्याक मेजर डिस्कशन तरी बजटाचे जे आसा ते फुडले सेशनांत आसतले, जावं रेजोल्युशन जो बिल्स जी आसा ती आमी फुडले सेशनांत मांडटले, कित्याक ह्या सेशनांत आमकां मेजरली चड उलोवपाक मेळची ना. तशेंच आमी आयज बसून आमी एक जे शेख ओनराचो जी पॉलिसी हाडपाक जाय तेजेरूय आमी कॉलिंग अटेंशन मागला, पण डिपेंड आसा, कित्याक स्पिकर एवरी टायम म्हाजी जर कॉलिंग अटेंशन घेत ना जाल्यार हांव मागणी करतलो आतां स्पिकराक मेळून की ती कॉलिंग अटेंशन घेवची म्हणून, कित्याक गेली तितली असेंब्ली सेशन जाल्यार एकूय म्हाजें कॉलिंग अटेंशन घेतलेलें ना स्पिकराक. ओके विरेश, तूं युनायटेड ऑपोजिशना वांगडा आसतलो? पळय, युनायटेड ऑपोजिशन म्हटल्यार आतां तुमी पळयलां आसतले आमी जेन्ना 70 आमचो TFF मुवमेंट जेन्ना जालो तेन्ना आमचेर CRPC लायली, 144 सेक्शन लायलो, तेन्ना एकूय ऑपोजिशनाचो MLA जावं कोणी ऑपोजिशनाची पार्टी आसा तेंच्यांनी निशेध करूं ना की येदो वडलो जे आमकां गोंयाक लिबरेशन मेळोन बसून इतलीं वर्सां जालीं, मात केन्नाच तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट काडूं ना की बाबा हें केलां तें रॉंग म्हणून खंयच्याच पार्टीन. जेन्ना आपाक पक्षाचे जे लिडर्स गेल्ले आनी ऑन जेन्ना उदकाक लागून म्हादयेक लागून ते गेल्ले ऑन बॉर्डरीचेर गेल्ले तेन्ना आमच्या पार्टी लिडरान आमचो मनोज परबान तेणें निशेध केलो आनी तेंच्यांनी सांगलें की हें केलां तें रॉंग म्हणून. म्हटल्यार एटलिस्ट तेंच्यांनी सांगपाक जाय की बाबा अशें अशें जालां तें रॉंग म्हणून. म्हणजे डेमोक्रसी आयज खंय पावल्ली आसा आनी जितून आमचे ऑपोजिशन जे MLAs आसा जे ऑपोजिशन लिडर्स आसा तेंच्यांनी खंय ना खंय फुडें सरोंक जाय, तेंच्यांनी म्हणपाक जाय की बाबा हें जालां तें रॉंग म्हणून. आयज आमी सफर करता 60 days बॅन एक ग्रुपाचेर, बेश्टो जो ग्रूप अवेरनस करता कोण कितें मारामारी झगडी करपाक वचनासले, 70 म्हणजे कितें एक जी सेपरेट कंट्री न्हू जी आमी गेले आनी थंय विजा लागता अशें कांय न्हू. आयज थंय 70 वचून MLAक बसून तुमी थंय बॉन करता, म्हणजे अशी परिस्थिती जाल्या. तितून येदो व्हडलो जेन्ना इंडियन न्हू गोंयानूच येदो व्हडलो इश्यू जाता तेन्ना कोणूच निशेध करता, कोणूच उलयना. ऑपोजिशना वांगडा आसपाना? पळय, ऑपोजिशना वांगडा आसतलो जेन्ना आमी खंयलूय बसून सांगलां की ओवरऑल जेन्ना इश्यूज जाता गोंयांतले इश्यूज आसा तेन्ना आमी सांगता ऑपोजिशनान आसात आनी ऑपोजिशनाचे जे इश्यू आसा ते आमी मांडटले. पण अशें न्हू की युनायटेड म्हटल्यार कितें एवरी टायम युनायटेड म्हटल्यार तेंच्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आमी जेन्ना सांगता की बाबा अशें अशें जालें, काल पयर पासून राहुल गांधीचो जो इश्यू जालो, राहुल गांधीचे इश्यूचेर आमच्या लिडरान स्टेटमेंट केलो. सो अशें आमी करता, आमकां दिसता की बाबा अशें जे डेमोक्रेसीचे आसा ते रॉंग आसा म्हणून, तशें तेंकांय दिसपाक जाय, तेंच्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय, तेंच्यांनी सांगपाक जाय. मात तशें ते कांय सांगिना, आमकां खबर ना तेंचे कितें आसा ते भितरल्यान खंय. एसेंब्लींनी एग्रीकल्चर बील हाडपाचे, एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्ट करपा खातीर. सो CM म्हटलां सगळ्यांनी सपोर्ट करपाचो तेजेर. हय, बेजिकली एग्रीकल्चर जे बील आसा आयज आमकांय पळोवपाक जाय, कित्याक आयज इंट्रोड्यूस जातले, इंट्रोड्यूस जाल्या नंतरूच कळटले ते एक्झॅक्टली कितें आसा ते, आनी समज ते बरें आसा जाल्यार आमी सपोर्ट करूं शकता, समज सारके ना नाल्यार आमी तेजे डिसिजन घेतले की बाबा कशें कितें आसा. सो तितून एड ऑन बसून कितें जाय नाल्यार आमी एड ऑन करतले, पण आमकां पयलीं पळोवपाक जाय, पळयल्या शिवाय आमी सांगपाक शकना की एक्झॅक्टली बिलान कितें आसा ते, आनी तेज्या नंतरूच आमी हें करूं.